आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। विद्यार्थ्यांनी चडांत चड वाचन करून आपलें गिन्यान आनी समज वाडोवपाक जाय। व्यक्तिगत, शिक्षणीक आनी सगळे प्रकारच्या उदरगती खातीर वाचन म्हत्वाचें आसा अशें राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हळां। पणजेन कांपालार नॅशनल बूक ट्रस्ट तर्फे पुस्तक महोत्सव सुरू आसा। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं बुधवारा महोत्सवाचें उक्तावण जालें। राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी महोत्सवाक भेट दिवन पुस्तकांची पळोवणी केली। ह्या वेळार राज्यपालांनी उपस्थित विद्यार्थ्यां कडेन संवाद साधलो। फार्मागुडयेर गोवा विद्या प्रसारक मंडळ संस्थेच्या नव्यान बांदिल्ल्या कॉमर्स हाऊस आनी विद्या प्रसारक ह्या दोन नव्या इमारतींचें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी काल उक्तावण केलें। ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, बांदोड्या पंचायतीचे आदले सरपंच रामचंद्र नायक, गोंय विद्या प्रसारक मंडळाचे सार्वत्रिक सभा अध्यक्ष भास्कर खांडेपारकार, गोंय विद्या प्रसारक मंडळाचे कार्यकारी समितीचे अध्यक्ष कृष्णा शेटये, सचिव दीपक गांवकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक आज कुशळटायेचेर आदारिल्लें प्रशिक्षण दिवचें आनी शिक्षकांनी तांकां तांच्या प्रवृत्ती प्रमाण कुशळटाय आदारीत शिक्षणाचे दिकेन मार्गदर्शन करचें अशें आवाहन केलें। स्मार्ट मिटरांक लागून वीज वापरांत सुदारणा जातली, लोकांक तांचो दिसपट्टो वापर कळटलो। स्मार्ट मिटरिंग ही काळाची गरज आसा, कारण गिरायकांक तांच्या दिसपट्ट्या वीज वापराचें प्रमाण कळटलें। हाका लागून वीज बिलांच्या बाबतींत पारदर्शकता येतली। आपणे कितली लायट वापरली आनी ताचें प्रमाण कितलें बील आयलें हाचो हिशोब आतां गोंयच्या वीज गिरायकांक मेळटलो, अशें मत वीज खात्याचे मुखेल अभियंता स्टीफन फर्नांदीस हांणी उक्तायलां। स्मार्ट मिटराची जोडणी 2027 मेरेन पुराय जातली असो अदमास तांणी उक्तायलो। संयुक्त वीज नियंत्रण आयोगाची उत्तर गोंया खातीरची बसका काल पणजेन इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरांत जाली। ह्या वेळार नागरिकांनी वीज पुरवणे विशीं प्रश्न तशेंच वीज बिलिंगा विशींचे दुबाव आयोगा मुखार मांडले। गोंयांतल्या राष्ट्रीय तंत्रज्ञान संस्थेचो 11वो दिक्षांत सुवाळो आज सकाळीं 10 कुंकळे संस्थेच्या संकुलांत जातलो। भारतीय अणु उर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष पद्मविभूषण डॉ अनिल काकोडकार ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयऱ्यान उपस्थित रावतले। ग्रोथ ग्रेवीचे संस्थापक आनी ह्याच संस्थेचे आदले विद्यार्थी विरेश वझिराणी ह्या कार्यावळीक मानाचे सोयऱ्यान उपस्थित आसतले। ह्या दिक्षांत सुवाळ्यान वट्ट 216 विद्यार्थ्यांक पदवी प्रदान करतले। हातूंत 162 बीटेक, 30 एमटेक आनी 24 पीएचडी संशोधकांचो आस्पाव आसा। गोंयचे नामनेचे उद्देजक आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठ समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांकां अंदूचो प्रतिश्ठेचो विद्याधिराज पुरस्कार जाहीर केला। तेच प्रमाण हेर पुरस्कार मठान जाहीर केल्यात। जिवोत्तम पुरस्कारा खातीर 3 मानेस्तांक वेंचून काडल्यात। तातूंत बँगलोरचे अमरनाथ कामत, मुंबयचे श्रीनिवास भट आनी गोंयचे अनिल पै हांचो आस्पाव आसा। हाचे भायर गोकर्णांतले वेदमुर्ती श्रीधर भट हांकां पुरुषोत्तम पुरस्कार जाहीर केला। मठाच्या 551व्या स्थापणूक दिसा म्हळ्यार 20 मार्चाक शुक्रारा मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी हांचे हस्तुकीं हे पुरस्काराचें वांटप जातलें अशें मठ समितीन जाहीर केलां। बिरेस्तारा पणजेन चडांत चड तापमान 35.4 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22.5 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां, तर मुरगांवां चडांत चड तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21.4 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां। फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 33 ते 35 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। 11 फेब्रुवार मेरेन गोंयांतलें उण्यांत उणें तापमान 21 ते 22 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसतलें। गोंयांत 6 ते 11 फेब्रुवार मजगतीं कांय वाठारांनी फांतोडेर दुकें पडपाची शक्यताय आसा। हे मजगतीं वातावरण सुकें आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। क्रिकेटांत आज झिम्बाब्वेंतल्या हरारेन जावपी 19 वर्सां सकयल्या वन डे क्रिकेट विश्वचषकाच्या फायनलींत भारत इंग्लंडा आड खेळटलो। ही मॅच भारतीय वेळा प्रमाण दनपारां 1 सुरू जातली। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 वर्सांक।